सकाळी 5:30 सुमार 13 लोक आहेत, 13 पेशंटांनी हांगा हाडल्या. त्याला ॲडमीट केल्ले आसात आमी. 14वो पेशंट बरो आशिल्लो, तो घरा गेलो, ताका ट्रिटमेंट करून घरा धाडलो. तो 13 पेशंट ॲडमीट केले. तातूंतले 5 पेशंट मातशे क्रिटिकल आसात आनी तांकां इंट्युबेटेड म्हणजे वेंटिलेटराचेर घाल्ले आसात. उरिल्ले आसात ते पेशंट बरे आसात सध्या. प्रत्येकाक इंजरी जाल्ली आसा ती थोड्यांक रिब फ्रॅक्चर जाल्लो आसा, थोड्यांचे मॅक्सिलरी सायनस मातशी इंजरी जाल्ली आसा. पूण तांकां कोणाक ऑपरेशन हें लागना, ताका ऑपरेशन लागना, ट्रिटमेंटाचेर आसा. सकाळच्यान आतां पर्यंत पळयत जाल्यार 5 क्रिटिकल आशिल्ले, तातूंतलो एकटो मातसो बरे रिकवरी दाखयता. उरिल्ल्यांचे ट्रिटमेंट इंटेन्सिवली चालू आसा. But are they in danger, out of danger? तातूंतले 2 पेशंट मातशे क्रिटिकल. आतां एट द मोमेंट आय कांट से एनीथींग, पूण तुमचे प्रयत्न चालू आसात सगळे. Okay, any idea like बिचोली आणि म्हापसा पळय जे थिंगाय आहा पळय ते दे आर बीन आस्क्ड टू शिफ्ट हियर फॉर समथिंग? प्रेझेंटली आमी तांचे कडेन कॉन्टॅक्टान आसात, म्हणजे मेडिकल सुपरिटेंडंट आजिलान तशेंच बिचोले थंय आमचे कॉन्टॅक्ट आसात. तांकां आमी सांगलां, तांकां तर गरज पडली पेशंटाक चड कितें इंजुरी तर जालें तर जायत, तांकां हांगा शिफ्ट करूं जाय जाल्यार वी आर व्हेरी मच इक्विप्ड ओवर हियर, तांणी हांगा शिफ्ट केल्यार जाता. पूण सद्या तशें इनपूट कांय ना. दे आर व्हेरी वेल मॅनेजींग एट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. म्हणजे तांणी खूबच बरें ह्या वेळा खूबच बरें ट्रिटमेंट दिल्लो आसा थंय. सो म्हाका दिसना ते एखादें धाडीत म्हणून, पण गरज तर पडत जाल्यार ते हांगा धाडूंक शकता. आमचो आतां एक वॉर्ड आसा तो म्हळ्यार ट्रोमा इंटेन्सीव केअर युनिट. तातूंत आमी सगळे पेशंट एका वॉर्डान दवरिल्ले आसात. समजा आमकां आनी तर पेशंट येत न्ही तर दुसरो आनी एक ICU सुद्दां आमी उगडूंक शकता. So the health department is taking extensive Fantastic, very good care has been taken at district hospitals. Excellent. Even in GMC. GMC, everything is available. And even if more patients come, we can open up another ICU and we can take in more patients at any given time. So health minister instruction will be in a special. Right, the special instructions I have to take excellent care and whatever necessary infrastructure what was required in emergency time, especially nurses and the MTS staff and the super specialty care, everything has been ordered by minister and they are right now sitting in the trauma ward. So he has been interacting with Continuously interaction is there. So it has been interacting continuously and we are updating him also continuously. हय, ते जे सिरियस पेशंट आशिल्ले म्हणजे तांकां तांणी इंट्युबेट करून धाडले. इंट्युबेट म्हळ्यार तांकां ते वेंटिलेटराचेर घालपाक जे पळय आमी इंट्युबेशन करतात तशें करून हाडिल्ले ते. सो तांकां हाडून हांगा आमी रोखडेच स्टेबिलायज केले आनी वेंटिलेटराचेर घाल्या. तातूंतलो एकटो इज शोईंग इम्प्रुवमेंट. अदर वन वील शो समटायम बिकॉज खूबच 6 वरां 7 वरां जाल्लीं आसात. सो पळोवया कशें जाता तें. We will update you continuously as in how the patients are doing well or not doing well. We'll inform you all later. तर इलेक्ट्रिक शॉक लागून बी इंजुरी जाल्या? ना तशें तरी म्हणजे इंजुरी पळयत जाल्यार हाज्यो स्टॅम्पेडाच्यो इंजुरीज कश्यो दिसतात. म्हणजे सॉफ्ट टिश्यू इंजुरी आसा, तशें इलेक्ट्रिकल बर्न्स अशें थंय खंय नाशिल्लें. बट हाजे फिजिकल स्टॅम्पेडचे आसा. म्हणजे डिफरंट पार्ट्स ऑफ द बॉडीनी मातसो सॉफ्ट टिश्यू इंजुरी जाल्ली आसा. स्टॅम्पीड म्हणजे कितेंय जावंक शकता. एकामेकाचेर सुद्दां मनीस तर एकामेकाचेर कंटिन्युअसली असो जायत जर सामको सकल आसता विदीन टच ऑफ द ग्राउंड इज नॉट एबल टू ब्रीथ. सो मोस्ट ऑफ द थिंग इज हॅपन बिकॉज ऑफ स्टॅम्पीड आनी सफोकेशन. 5 जाण आसा तितूंतले भुरगे आसा काय? एक 19 वर्साचो एक भुरगो आसा आणि एक 24 वर्साचो आसा आनी उरिल्ले सगळे आसात ते मिडल एज आसात. म्हणजे एक 45 to 55 ह्या वयान आसात. तातूंत एक बायल आसा. वन लेडी इज देट बट शी इज फायन. हांव स्टार्टेड ओरल्स फॉर हर ऑलरेडी. तिका एक मातसो ल्हानसो एक रिब फ्रॅक्चर आसा बट शी इज व्हेरी मच स्टेबल. ओके, एंड शी विल बी फायन. Thank you.